समेस्त बिरोमियान मिसच्या बलिदानाक तारायसन प्रवेश गीत आम्ही गाऊया. Serves por amogacar stara betai tambalita. Serves por curpecha sagora manun ge arata. Vivid kut matavun vivid deni gevun बावार्तान एकवटल्या काळजांनी एक जाऊन मोनानी आराधून सोम्या तुका वंदिता. सर्वेस पोरा मोगाच्या रस्तारा बेटय तांबलिता. सर्वेस पोरा कृपेच्या सागोरा म्हणून घे आराधा. मोगाळ भाव भयणीनो या मिसाच्या बलिदानाक तुमकां समेस्तांक बरो येवकार मागता आसतना सांसुजेची दाबाजीक परब या जुबले वर्सा आमी हांगासर आतां संभ्रमत आसतना सांसुजेची मजत आमी मागया. सांसुजे आमा बसत विनंती करून म्हणून प्रत्येक तरान मागून हे मिसाचें बलिदानात आमी भक्तीपणान भेटोवया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमकां बरी असो पोती भगवान जेजूचे परब आमी एक पवित्र सभा आयच्या दिसा संभ्रमतांव. एक मोगाळ पती आनी बापय जावं नितीवनपण विधेयपण निश्कळपण आनी भावार्थान देवाची कुशी केल्लो सांजुजे आमकां हर एकल्यांक वर्ती देख आनी आदर्श. जेजू सोमी आमच्या सोळंदराक तशेंच आमकां मरयेक लागीं दवरून वर्तो जाल्लो भगवान जेजूक मान करून ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना जाय जाल्ली आत्मीक बेसांवां आनी आशिर्वादां मागून घेवया. देव बापाची ताच्या पुता सुम्या क्रिस्ताची आनी पवित्र आत्म्याची स्तुती करया. भाव भयणीनो अख्ख्या इगर्ज मातेचो पात्रोण जुजे म्हणून प्रसार करून 150 वर्सां सामच्या ह्या वेळार प्रत्येक तरान पापा फ्रांसिसान नवें अपोस्टलीक परिपत्र बरयल्लें जावन आसा दिल्लें जावन आसा. पाद्रेस कोर्ते हें परिपत्र आनी ह्या मुखांतर हे सांजुजेचें जुबले वर्स प्रारंभ केल्लें आनी आज ह्या जुबले वर्साचें हे दाबाजीक परब आज आमी हांगासर संभ्रमत आसतना पापा फ्रांसिस सांजुजे विशयान म्हणटा. सांजुजे मोगाळ मोवाळ विधेयी बापय तो जावन आसा. तो धैर्यादीक आनी नितीवंत बापय तो जावन आसा. आनी म्हज्या जिवितांत कितेंय समस्या आसल्यार हांव ते एका कागदार बरोवन सांजुजेच्या इमाजीच्या पोंदा हांव दवरतां. जुजे सगळ्या पवित्र सभेची सगळ्या पवित्र सभेक तो सांबाळून व्हरता. ही जावन आसा म्हजी पातयेनी म्हणटा पापा फ्रांसीस. सांगत आस आज आमी आनी एक वर्स आमी प्रारंभ करता. अमोरिस लेतिसिया कुटुंबाचें वर्स आज पवित्र सभेंत प्रारंभ जाता. हे म्हणजे मार्च आज तावन जुनाचे 26 तारीख येवच्या वर्सा पर्यंत हें वर्स कुटुंबाचें वर्स तें जावन आसतलें. तर मोगाळ भावन भयणो आज सांसुजेचें परब आमी आचरण करता आसतना सर्व बापया बसत मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबा बसत मागून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणान आमी भेटोवया. एक घडीभर आमचे हस्तकथकाय जोगडास करया. देवा लागचें बॉक्सांनी आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोगी वचदांस अंबार सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती म्हणून प्रार्थना करता. सर पदवेदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. Sumia kakutkar, Sumia kakutkar, Krista kakutkar, Krista kakutkar, Sumia kakutkar. Somia kakutkar. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात पोचताय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थया. सर्व पदवेदरा देवा आमच्या सडवंदरा जेजूची आणि ताचे माये मुरयेची मोगान आणि विश्वासपणान जतनाय करूंक तुवें बागेवंत जुजेक विंचलोय तेच बरी जेजूचे गुंडार्थ कुडीसो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सडवंदराचें जिवीत आमचे सवे वाडत वचूं आनी समेस्त मनशाक ताची सडवण फावो. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वचप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें. वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुजे दीस बरो न्हू तूं तुज्या पुर्वजां सवें विशीव घेतलो तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवडकी थीर सांबाळटलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन थीर सांबाळटलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज
म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतलीं आनी तुजें सिंहासन सस्नाक तकतलें. देवाचें उतार हें. देवाची ओडपकार. ताचे रस्वो सस्नाक बाळतले. ताचे राजवट सस्नाक बाळतले. तू दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गितां गायनी वाकणतलो. तुझे विश्वासीपण संततेच्या संतते परगडतलो. कित्याक दृढ मोग सस्नाक बाळता तसो तुवें तीर केला. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार्तावन तुवें घाल दवरल्या. ताचे राजवट सस्नाक बाळतले. हांवें विसरून काडलेल्या सवे हांवें करार केला. तुजी संतत सस्नाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदां बाळतात असले शियास तुका दितलो. ताचे राजवट सस्नाक बाळतले. तो म्हाका म्हणटालो तूं म्हजो भाव, म्हजो देव आनी म्हजें बचावेचें कडा. म्हजो दृढ मोग सदां काळ हांव ताका दाखयतलो. म्हजो सल्लो ताचे सवे शाश्वत बळतलो. ताचे राजवट सस्नाक बाळतले. ताचे राजवट सस्नाक बाळतले. सा पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. बाबा भयणीनो, संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्रामाक आनी ताचे संततीक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसावणी केल्ली अब्राम नियमशेशाक काल जालो देखून न्हय, भगार भवार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितीवंताक लागून. देखूनच भवार्थाचेर हुंदोण आसलेली ही बसावणी देवाची एक धर्मात देणे जायची केल्ली. अशें अब्रामाच्या संततीक म्हणजे नियमशास्त्रा काल जियेतल्यांक मात्र न्हय, भगार अब्राम वरी भवार्थ आसलेल्या हेरांकी आदायक पडाशी ती बसावणी केल्या. कित्याक अब्रामूच आमा सोमेस्तांचो बाप. अशें पवित्र पुस्तकीच बरयल्लें आसा, हांवें तुका जायत्या जाणांक असो बाप नेमला. वय मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्विस्तांत नातलेलो वस्तू अस्विस्तांत आडतेल्या देवाक ताणें सतमानलो. देखून ही बसावणी नीज जावंक जाय. आपल्या बरोशाक कसलोच आदार नातलेल्या वेळारी देवाची बसावणी तांणी सतमानतली. देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली. अशें ताका एक पोटी दिल्ल्या उतरासरी जायत्या जाणांक असो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पासत ताचो बाबातच ताचें नितीवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पोराक जय हालेलुया. सर्वेस्पोराक जय हालेलुया. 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 सर्वेस्पोराक जय हालेलुया. तुझ्या घरान रावतात ते मनीस कितले बाकी, दिसरा तुजी वाखणी करीत आसा. सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया. सर्वेस्पोराचे जय हालेलुया. हालेलुया.
Alleluia, सर्वेस्पराचे जय, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे असो, सामातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जाकोब तुझे सोपूत बापय, तुझेची पतीन मरी आनी मरये थावन जल्मालो जेजू जाका म्हणटात ख्रिस्त. ख्रिस्ताचे जनान हे परी जालें, ताचे माथे मरयेक तुझे लागीं करार जाल्लें. पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका कुशीनातली. देखून ताणें तिका गुप्तीन सोडची म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुसे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका. कित्याक तुजे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परचेक तुज्या पातकांतली सोडयतलो. जुसे नित्यांतलो वरतच सर्वेस्पराच्या दुतान परमायल्ल्या प्रमाणें केलें. देवाचे उतर हे वकणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त दई म्हज्या भोव मोगाळ भवन आनी भयणीनो, भारत आणि चीना देशामध्ये झुजेच्या त्या वेळार सबार कुटुंबां निराश्रीत जाल्लीं आनी ह्या झुजा निमती सबार जण मरण पावल्ले. सबार कुटुंबां गांव सोडून पळून वचा जाय पडलें आनी सबार कुटुंबां बिडार नासतना रस्त्यार तीं पडलीं वा निराश्रीत जालीं. आनी अशीं सबार कुटुंबां तांच्या जिविता खातीर भियान म्हणल्या भाशेन माट्यांनी जियोंक लागलीं. आनी ह्या घडये सबार याजक आनी सेमिनरिस्ट ह्या माट्यांत आसलेल्या ह्या हर एका कुटुंबाची भेट करतले आनी तांच्या हाती आसले हाडिल्ले उंडे, दोन उंडे हर एका माट्यांत जियोवच्या त्या कुटुंबाक ते दितले. आनी एक दीस वो बाप जेम्स मंजेकल आनी एक सेमिनरिस्ट एका कुटुंबाची भेट करूंक वता आसतना त्या माट्यांत जियेल्लें तें कुटुंब तें पळयोवन तांकां 2 उंडे दिया म्हणटा आसतना सगळें कुटुंब भायर आयलें. आवय सांगता 6 जाणां भुरगीं भायर आयलीं. तांच्या दोळ्यांनी दुखां देंवलीं. त्या आवयच्या दोळ्यांतलीं दुखां पळयोवन बाप जेम्स विचारी लागलो कितें जालें. आनी त्या दळ ती आवय आपल्या 6 जाणां भुरग्यांक घेवन ती म्हणा लागली, जर फादर 2 दिसां पयलें हे उंडे तुवें घेवन आमचे लागीं आयिल्ले जाल्यार आज म्हजो पती आनी ह्या भुरग्यांचो बापूय जिवंत आसतो. 2 दिसां आदीं हे उंडे घेवन तूं हांगासर आयिल्लोय जाल्यार म्हजो पती आनी ह्या भुरग्यांचो बापूय जिवंत आसतो. कितें जालें गी म्हणून ह्या जाकान विचारल्या वेळार ती म्हणा लागली, ह्या झुजा वेळार म्हजे 7 जाणां भुरग्यांक घेवन आमी फोळण धांवन वेता आसतना एक भुरगें पिडेस्त जालें आनी त्या पिडेस्त भुरग्याक मुखार वेता आसतना मेट तें गुंकतालें ना, तें थंयसरच मोरान पावलें. आनी त्या एका भुरग्याक थंयसरच मरुभुमींतल्या रेंवेंत पूर्ण हांव म्हजो पती आनी ह्या 6 जाणां भुरग्यांक घेवन मुखार वेता आसतना हें माटें आमकां मेळ्ळें. ह्या माट्यांत आमी आमचें बिडार केलें आनी हीं भुरगीं आमकां भूक लागता, आमकां खावंक कालें पूण दी म्हणून बापयक परत परत विनंती करता आसतना बापयचें काळीज सडसरलें. तो तांचेर बिरमोत पावलो. कितेंच थंयसर तांकां खावंक नासल्या वेळार बापय म्हज्या सांगा लागलो, हांव भायर वचून कालें म्हणी मेळटा म्हणून हांव भायर वेता म्हणून. बापय तिके भायर गेलो आनी भायर वचून परत भितर आयलो. आतांत इल्लें मांस घेवन तो आयलो आनी हें मांस घेवन तो बायलेक म्हाका मुचेडे दिलें, हें रांदून ह्या भुरग्यांक दी म्हणून सांगून
तो भितरल्या माट्यांत तो विशेव घेवंक गेलो आनी हांवें तें हाडिल्लें मांस हांवें रांदलें भुरग्यांक वाडलें आनी उपरांत म्हज्या घोवाक ह्या भुरग्यांच्या बापायक उठयता म्हणून वेता आसतना तो सगळोच रक्तांत बुडलो आनी ताचे वस्तूर समा करया म्हणून पळयत आसतना ताच्या जांग्याक मांस नातल्लें आनी तवळ आमकां कळ्ळें की बापयन आपल्या भुरग्यांक वाचोवच्या खातीर सगळें कुटाम संतोशान दवरच्या खातीर आपल्या जांग्याचें मांस काडून ह्या भुरग्यांक खावंक दिल्लें मोगाळ भवन आनी भयणीनो एका बापयचो मोग आपल्या कुटुंबा खातीर आज आमी बापयांचो दीस आमी आचरण करता एक बापय एका कुटुंबाचो खांबो जावन आसा एक बळादीक बळिश्ट खांबो तो जावन आसा आनी सगळ्या कुटुंबाची तो जबाबदारी तो घेता तो सगळी जबाबदारी आपल्या माथ्यार तो घेता कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या संतोशा खातीर आपल्या जिवितांत त्याग सॅक्रिफायस तो करता आज कितल्या जाणांचे बापय आनी कितल्या जाणांचे पती हांगासर आज गल्फांत घोळोवन घाम पिळण कुटुंबाच्या संतोशा खातीर भुरग्यांच्या संतोशा खातीर थंयसर कितले कश्ट ते सोसून आसात कितले वळवळे ते सोसून आसात कुटुंबा खातीर ते त्याग सॅक्रिफायस करतात कुटां म्हजे संतोशान आसा जाय म्हजी बायल भुरगीं संतोशान आसा जाय ती एकवटान आसा जाय तांच्या खातीर कुटुंबाचो त्याग सॅक्रिफायस ती करन आसात मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज सर्व बापयांक सांजोजे एक आदर्श जावन आसा सांजोजे जावन आसलेलो एका कुटुंबाचो एक बळादीक खांबो म्हणजे भाग्यवंत कुटुंबाचो तो सांदो जावन आसलेलो जेजूचो पोस्को बापय आनी मोरयेक आपलो सांगात तो दिता आज आमी सांजोजेची दाबाजीक परब आयच्या दिसा आमी आचरण करच्या वेळार ह्या जुबलेवाच्या वर्सा सांजोजेक मान करचें भाग तुका आनी म्हाका लाभल्लें एक वर्तें देणें मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू खातीर जुजेन आपल्या जिविताचें त्याग सॅक्रिफायस केलें आपली खुशी देगेक दवरली जेजू खातीर भाग्यवंत कुटुंब सांबाळच्या खातीर ताच्या जिवितांत ताणें त्याग केलो आनी हें आमी पळयता सांजोजेक पडलेल्या त्या 3 स्वप्नां मुखांतर ह्या 3 स्वप्नांचो नियाळ आज आमी ह्या सांजोजेच्या परबे दिसा आज आमी हांगासर करया पयलें स्वप्न जावन आसा मातेवाची शुभवार्ता 1 अध्याय 20वी ओळ मोरयेक तुजी पतीन म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका ती एका पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दवरी जाय हें जावन आसलेलें पयलें स्वप्न जुजेक पडुल्लें जुजे देवाची खुशी बुडव्या मुखांतर आयिल्ली ती पळटा हांगासर कितेंच जुजे सवालां विचारना कितेंच तर्क कितेंच वाद विवाद करूंक थंयसर जुजे वचना बगार आबळे हांव तुजो सेवक तुजी खुशी सदैव जावं असल्या मनोभावाचो जुजे मोरयेक कितेंच गरज ना जाल्यार मोरयेक आपणाचो मोरयेक पती जावन जेजूचो पोस्को बापय जावन नासरेत कुटुंबाचो वडील जावन जुजे एक आदर्श देव बिरांतीचो नितीवंत व्यक्ती तो जाता ताका मोरयेक सोडून वशेत आसलेलें तें सकड हक्क ताका आसलें जाल्यार मोरयेक सोडून वचना मोरयेक आपाकीर्त हाडूंक वा मोरये विशयांत नाका जाल्ल्यो खबरो करूंक ताका खंडीत जावन हक्क आसलें जाल्यार तें करूंक वचना जुदेव कानूना प्रकार काजरा पयलें एक स्त्री गर्भेस्त जाल्यार त्या स्त्रियेक रस्त्यार पात्रावन जिवी शिमारी जे आसलेलें आनी मोरयेक असली शिक्षा लाभता म्हणून जुजेक कळीत आसलें जाल्ल्यान मोरयेक तसली शिक्षा फावो जावंक नजो म्हणून मोरयेक तो सांगात दिता तो कितलेंय जावं दी इन्सल्ट तो स्विकार करता आनी जेजूक आनी मोरयेक सांगात दिवन तो मुखार वता ताची खुशी न्हय देवाची खुशी करूंक तर मोगाळ भावन भयणो ह्या पयल्या स्वप्ना मुखांतर आमी कितें लिसांव जोडयेत आपूण आपणाक देव सोमेस्ता म्हळ्यार ह्या स्वार्थी मनोभावांत ह्या स्वार्थी संवसारांत जियोवच्या आमकां सांजुजे एक आदर्श जावन आसा तो ताची खुशी न्हय देवाची खुशी तो पळटा आज संवसारांत कितें घडोवन आसा आज हांवें चिंतल्ल्या बरी जाय हांवें चिंतल्ल्या बरी आज ह्या संवसारांत जाय हांवें चिंतल्ल्या बरी म्हज्या पिरगजीन जाय हांवें चिंतल्ल्या बरी म्हज्या कम्युनिटीन जाय हांवें चिंतल्ल्या बरीच आमच्या संघ संस्थांनी जाय आज
आमीच आमच्या विशयांत आमी उलयता हेरांचे उतार आयकूंक आमकां आज वेळ ना आज कित्या पासत कुटुंबांत झगडें कित्या पासत फिरगजेनी झगडें कित्या पासत संघ संस्थेनी आज झगडें कित्या पासत आज कम्युनिटीनी झगडें कित्याक हेरांचे उतार पाळूंक म्हाका नाका सांजुजे बरी आमी देवाचे उतार स्विकार करूंक आमकां मोड ना आज म्हज्या भाशेनच हांव चिंता म्हजें उतार आयका जाय हांवूच व्हडू हांवूच श्रेश्ठ म्हणून आज आमी चिंता देखून पयल्या स्वप्ना मुखांत्र झुजे आमकां दाखयता तुजी खोशी न्हय बघा ताची खोशी कर आपूण आपणा देव सोमेस्ता म्हळ्यार मनोभावान तूं जिये नाका तर देवाच्या खोशेक कल्तिमान घाल म्हणून झुजे आमकां शिकयता दुसरें सोपान जावन आसा मातेवाची शुभवार्ता 2 अध्याय 13वी वळ उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे इजिप्ताक फोळण वच उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे इजिप्ताक फोळण वच जेजूच्या जल्माची खबर रायांत हांव आयकल्यांस हेरोद राय सगळोच गडबडटा आनी कशेंपणी ह्या जेजूक ह्या बाळकाक नाश करी जाय लागाड करी जाय म्हणून तो चिंता पूण झुजे न्हिदोन पडना केदळा देवदूत झुजेक सांगता झुजे एक कार्याळ मनीस तो एक कर्ण दाखोवचो तो मनीस केवल उलोवन बसचें न्हय झुजेन उलयल्लें एकच एक उतार आमकां आयकूंक मेळना ताणें कार्यान कर्ण तो दाखयता आनी अशें तो कार्याळ मनीस तो जाता उण्या उतराचो चड वावराचो तो जबाबदारी हाती घेता आनी तो जबाबदारी तो पोंताक पायता अर्द्या वाटेर सोडून तो वचना कश्टांचें पयन तो सोमकोन तो वेता आनी ह्या सपना मुखांत्र झुजे आमकां कितें शिकयता आमी जबाबदारी पाळटा आसतना चतूर जायचंय आनी आमचीच बडाई उलोवचें न्हय आज बडाई उलोवचे कितलेय व्यक्ती आमकां मेळटात उलोवचेच व्यक्ती मेळटात कार्यान कन्न दाखोवचें मेळचें मात्र भारी उणें कुटुंबांत जावंक पुरो संघ संस्थेन जावंक पुरो फिरगजेनी जावंक पुरो इन इतर जाग्यांनी जावंक पुरो व्हड आमी उलयता व्हड आमी कातरता आमी म्हणटा कन्न दाखयचें केवल उलोवचें न्हय झुजे उलोवना बगार आपल्या जिवितांत ताणें कर्ण दाखयलें जबाबदारी हाती घेतली कार्याक तो देवलो आनी तें कार्य पोंता पावता पर्यंत ताणें पळयलें आनी अशें तो कार्याळ मनीस जालो मोगाळ भावन भयणो केवल आमी उलोवन बसचें नाका आमची बडाई उलोवचें नाका आमकां कोणें मान करना जाल्यार व्हडना सन्मान करना जाल्यार व्हडना आमकां कोणें जलो घालना जाल्यार व्हडना देवा मुखार तूं आनी हांव कोण म्हणून देव जाणा आसा त्या खातीर दिल्लें काम अपुरबायेन आमी करया अशें झुजे आमकां शिकयता आनी तिसरें सोपान जावन आसा उठ बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वचो कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदताले ते आतां मरण पावल्यात मातेवाची शुभवार्ता 2 अध्याय 19वी वळ झुजे एक आदर्श बापय जावन कुटुंबाची जबाबदारी घेता ह्या स्वप्ना मुखांत्र झुजे आमकां शिकयता कितें म्हळ्यार हांव एक आदर्श बापय कुटुंबाची सगळीच जबाबदारी आपल्या खांदी घेता आनी ती जबाबदारी तो पाळटा आपल्या पुताक सुताऱ्याचें काम तो शिकयता वगेत तो बसना आपणा संगी पुताक वावर करूंक ताका शिकयता आनी जेजूक वगेत भितर बस म्हणून ताणें सांगूना आपणा संगी काम करूंक तोच एक देख जाता काम करयता तितलें मात न्हय तो एक रक्षक तो जाता देवळांत जेजू सुकोवन गेल्ल्या वेळार सांजुजे मोरये संगी वचून सोदून येतात जेजूची सोदनां करतात आनी जेजू मेळ्ळेंच मोरी आनी जुजे सांगाता म्हणटात ती उतरां मोरयेच्या तोंडान ती घाल्यान ती उतरां पुता हें तुवें कित्याक आमकां केलें अशें तुवें कित्याक आमकां केलें आज खंयची आवय बापूय आपलीं भुरगीं आडवटेक येता आसतना विचारूंक शकतात की हें सवाल म्हज्या पुता म्हज्या दुवे अशें तुवें आमकां कित्याक केलें आज कितलीं आवय बापूय तयार आसात आपल्या भुरग्यांक करेक्शन करूंक आज आवय बापूय भुरग्यांकच भियेतात काळयेक आसलेलो भुरगीं आवय बापूयक भियेतलीं आज आवय बापूयच भुरग्यांक भियेतात असल्या संवसारांत आज जियेत आसतना झुजे एक आदर्श बापूय जावन आज आमकां एक तो देख दिता तर सर्व बापूयेनो झुजेची देख तुमी घेवंक आसा कशें झुजेन आपल्या पुता पसक्या पुता जेजूक कशें ताणें एक देख दाखयली सुदाराचें काम ताका दिलें तो चुकोवन गेल्ल्या वेळार ताची सोदनां गेलीं तितलें मात्र न्हय ताची आखेर पर्यंत जतन केल्ल्या बरी हर एक बापूय केवल पियोवणाक लब्ध नासता आसतना केवल इन्नितर चटवटीकेक लब्ध नासता आसतना
सगळें कुटाम तुमच्या हाती दिलात केवळ ते पत्नीचें काम न्ही तें काम आसा कुटाम सांबाळचें काम हर एका बापयचें जावन आसा देखून ती जबाबदारी हर एका बापयनय पाळूंक आसा आनी अशें ही जबाबदारी पाळटा आसतना जुजे आमकां एक देख जाता तर आज सांज जुजेची दाबाजीक परब आमी आचरण करता आसतना ह्या 3 स्वप्नां मुखांत्र 3 लिसांव आमच्या जिवितांत आमी रुथा करया आनी ह्या 3 लिसांव बरी आमचें जिवीत आमी जिवया पयलें जावन आसा सदांच आमच्या जिवितांत देवाची खुशी करया म्हजें खुशी न्हय म्हाका ताची खुशी दुसरें आमी अर्येकलीं कार्याळ मनशां जायचय आमी जबाबदारी हाती घेवची मनशां जायची उण्या उतराची चड करण्याची मनशां आमी जायचय आनी थर्ड जावन आसा आमी हर एकल्यांक दिल्ली ती जबाबदारी प्रत्येक तरान कुटाम सांबाळची ती जबाबदारी सांज जुजे बरी आमी भक्तीपणान मोगान ती करया आनी अशें करता आसतना सांज जुजे सर बापयांक आदर्श जावन आसलेलो आनी तशेंच सर कुटुंबाक एक आदर्श सांदो जावन आसलेलो आमा सुमेस्तांक पावोंदी आमा सुमेस्त बसत आपल्या पुता जेजू लागीं विनंती करू दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमेन सर्व आमी उबे रावया आमची बावार्थाची उस्सारणी करया सतमानता देवाक सर पदवेदरा बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या असणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया सोबोवीत रत्म्यारी गरबी संभवलो अवंकार वरी तावन जल्मलो पॉन्स बिले तकालतने कसले तका कुटसा जडलो तो मेलो आणि तका निकेबिलो तो मेलो मधलो देवलो तिसरे सामिल्ल्यान तो परतून जिवान जालो सडला सडलो सड पदवेदा देव बचाव व्यावस्था तेंतां जुयांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमानता पवित्र रत्म्या कातोली पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत आमेन मोगाळ भाव आनी भयणीनो सांज जुजेची परब आमी आचरण करता आसतना आमची सर मागणी आमची सर्व तेसावां त्यास सर्वेस्परा देवा मुखार आतां आमी उबारया सर्गींच्या मोगाळ बापा आमची पवित्र सभा चलोवन वचच्या आमच्या पापा साहेबाक राख आनी सांबाळ तांचे मिसावी इरादे सुफळ कर तांच्या आतांकाल पवित्र सभा वाडोवंक आनी विस्तारोवंक तांकां आदार दिवच्या सर गवळ्यांक मणियारांक आनी रिलिजियसांक तुज्या मोगान आनी सेवेच्या स्पिरितान बर म्हण मागता हांव आमची जबाब बापा आमचें प्रार्थन आयक बापा आमचे प्रार्थन ऐक भोव मोगाळा बापा नजरेताच्या भाग्यवंत कुटुंबाचो वडील जावन आसच्या सांज जुजे परी संवसारी कुटुंबाच्या सर बापायांनी सतानितीन माया मोगान भक्तीपणान आपलें कुटुंब सांबाळूंक जाय आशिल्ली कृपा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात फावो कर म्हण मागता हांव बापा आमचें प्रार्थन आयक काकुळदारा बापा आमाल पियोन्यांक आनी हेर वायट सवयांक बली जाल्ल्या बापोयांक सुटका दी आर्थीक परिस्थिती वरवीं मानसीक ओत्तडेक कामाच्या जाग्यार धन्याच्या अधिकाराच्या ओत्तडेक भुरग्यांच्या अधिकाराखाल आशिल्ल्या आनी हेर समस्यांक बली जाल्ल्या बापोयांक समाधान दी तांच्या बंदपासातावन सुटका दी म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक भोव दयाळा बापा तूं आमचो काकूळ दिसो बाप आमी खंयच्या कश्टांच्या कोणांत आसाव तें तूं जाणाय तुजे लागीं कालतेपणी मागता हांव ह्या संवसारांत विस्तारलेली कोरोना पिडेतावन आमकां निवार ह्या पिडे वरवीं अंतरलेल्यांक सासणीक सुख लाभय ह्या पिडेक वळख जाल्ल्यांक तुज्या दैवीक स्पर्शान गूण कर ह्या पिडेक चिकित्सा दितेल्यांक तुज्या पुताच्या रक्ताचें संरक्षण दी म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक भोव मोगाळा बापा तुजो मोग तुवें आमचेर वतलाय तुजी भुरगीं म्हण आपोवन ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती आमकां तुवें एकठांय केलाय तुज्या पुताचें मांस आनी रगत सेवली आमी तुज्या पुता बरी जावंक प्रत्येक तरान सर दादल्यांनी एक नितीवंत बापय वा सांज जुजे परी नितीवंत मनीस जावंक तुज्या कृपेन वाडय म्हण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक दयाळा बापा ह्या रेतीरेक हजर जाल्ल्या ह्या सर म्हज्या भावा भयणीची काकळूत कर आयचो दीस मागण्यांत आनी प्राजितांत ती कडसीत आसतना
तांचो तो त्याग असो मनोभाव तूं स्विकार कर. जें कितें प्रार्थना घेवन ती ह्या देव तेंपलाक आयल्यांत ती सर्व प्रार्थना तूं स्विकार कर तांकां तुज्या कुरपे बेसांवांनी बरो. ही आमी मागता तुज्या सुपुता जेजूचे नांवी. आमेन. सोम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक मोची हातां बोटां जोरून तुका हाडून येता हांव उडो ताका सोरो देणी तुज्या मोगाची. सोम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक मोची हातां बोटां जोरून तुका हाडून येता हांव उडो ताका सोरो देणी तुज्या मोगाची. मुझे हे जीवन केलाय ते पावन पोविता मारुत्राण तुझा. मुझे हे जीवन केलाय ते पावन पोविता मारुत्राण तुझा. म्हाका सांबेटोन दिता स्वादीक तुजे सेवेक सोम्या आसाव लागता. ये सोम्या तुका दिव कितें हांव जावं काणीक मोची हातां बोटां जोरून तुका हाडून येता हांव उडो ताका सोरो देणी तुज्या मोगाची. हातां वावरां फळ करतो तो सोफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या. हातां वावरां फळ करतो तो सोफळ दैवीक दयाळ हातान तुज्या. म्हाका सावपून दिता जीवन तुजे सेवेन भेटो हांव आशेता. म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदरा देवोपाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्क्या पुलिसच्या दवा सर्वेस्पोर्त मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत अवकार मोरयेक जल्माल्लो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुजेन विश्वासपणान सेवा केली. मनान ताचो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपून दिता आनी ती आमचे भक्तेची आनी विश्वासी सेवेची खुणास जावं म्हण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोरक आमच्या देवाक देन वाजोया. वय अशें आमी करूं फाफो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो. भाग्यवान सुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता तुका वाकणता तुजे किर्ते परगडता. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें
हांव देवा माये सोपती केलोय आनी ह्या विनाशी विश्वासी आनी शाण्या साकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापय बरी सांबाळच्याक तुवें ताका वेंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाकंतात तांचे संगत आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणचे. तेच बरी जवान सतत ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good burger to ya. जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडबणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितुमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पयस सभेचो उगडास खाडे. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा पेद्र पावल आमच्या गोळी बापा सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जन पुनसोबर व सोदरण मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांचे भरसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. हांगा जमलेल्या आम्हा सर्वांची दया कर म्हणून मागता. आमकार मरिये देवाचे मे संगती भगवान जुजे मरिये सुपुती भगवान धर्मदूत आनी सर्व खाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगात ताची महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Theastes वरवीं theastes संगता theastes तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमेन. बापयांचो दीस आज आमी संभ्रमत आसतना सर बापया बसत आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या वडिला बसत आमी मागता आसतना सुम्याचे मागणे सांगात आमी आतां म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले पिडेशिरेंतले कस्तान वारांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय सुख समाधान आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंद राज्याचो क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नात्रेक आम सुमेस्तां जे उदार काकुळतीन सर पातकांती सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें आतां हांगासर समजल्ल्या आम सुमेस्तां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. समी आमच्या पातकांचे न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माया मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्त जावन भाव भयणीन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. बाबा पळय तुमचो आनी म्हजो मोगाळ इश्ट जेजू क्रिस्त ह्या घडये आमा सुमेस्तांक आपल्या कुरपे बेसांवांनी बोडटा तो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्ली आमी सर्व सुभागी. ती म्हजे देवचे म्हाका भोवना म्हज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोकळ शांती सागोरा आमच्या दयाल सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोसणारा लबयची जीवदातारा. मोकळ शांती सागोरा आमच्या दयाल सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोसणारा लाभची जीवदातारा. इतली मोवाळ काकूळ तुची असीम दयाळाय सर्गीची. दैवीक काणान दादोस करची पवित्रची नामची. मोकळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवून दारा. जेजू आमच्या पोसणारा लाभची जीवदातारा. आमच्या काळसानी करबिडा पाटय सांगात आमच्या पयना. सेवे स्पिरितान आमकां
पावय दयेन सरगार मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जीवी जीवदातारा कुर्सा मोरणाक तो काल जालो निस्वार्थी साक्रिफीस पेटयलो पवित्रात्म्याक आमकां दिलो संसार नवो केलो मोगाळ शांती सागोरा आमच्या दयाळ सोडवणदारा जेजू आमच्या पोसणारा लाभय जीवी जीवदातारा प्रार्थया सर्वेस्परा कनवळ्या बापा भाग्यवान सुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकवटायलाय आनी जिविताच्या उंडयान पोसून घट केलाय ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवान सुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दे जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे असो आणि सर्व पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आणि तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आता ओंड्याचेर आशीर्वाद ताच्या उपरांत सांजूज एक मोठव्यान नोवेन आनी उपरांत हांगासर आसलेली तुमी सालीन येवचे आनी सांजूजेच्या पांया तळा फुलां अर्पोवचें ओंड्याचेर देवाचे आशीर्वाद आमी मागया एक घडीभर आमचे दोळे धांपया हात उक्ते दवरया सर पदवेदार आनी मोगळा देवा आयच्या दिसा ह्या मागण्यांत प्राजितांत आनी उपासांत आमी वांटो घेवन हे रेतीर हांगासर आमी चलोवन वेले आसता हांगासर आमच्या मुखार हाडून आयलेले हे उंडे तूं आशिर्वादीत कर हे उंडे तूं पवित्र कर कशें तुवें सबार लोकांक 2 उंड्यांनी आनी 5 मासत्यान तुवें तांचें पोशण केलें त्याच बरी ह्या उंड्यांनी तूं ह्या सर्व लोकांचें तूं पोशण कर तांकां कुडी आत्म्याची बरी भलायकी दी तांच्या सांगात तूं सदांच राव तांकां सायसली सर करपा बेसांवा आशिर्वादां दी ह्या मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी सांजूज एक नोवेनाचे मागणे नामान सडवंदराच्या रखण्या भाग्यवंत ओंकार मोरयेच्या पती देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो मोरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भाग्यवंत सुजे तूं आमकांय बापय म्हण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाट दाखय आमकां करपाक आकुळतू आनी धैर्य जोड दी आनी हर एका वायटांत तावन आमकां राख आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळण्यांत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवळ नमान मरिये कृपेन भरले तुजे संगता श्री आमी तेतून सदैव आनी सदैव फॉल जो कुस्टेन जेजो भगवंती मरिया देवाचे आमो पेंकाते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे घडी आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या सांजुजे सांजुजे आमा पसत विनंती कर सांजुजे आमा पसत विनंती कर Sansu se papa naman tuka Jesu Kristaच्या पोसक्या बापा
हरेक कुटुंबाच्या बळवंत राखण्या आम्हा सर्वांच्या मोगाल सांगता सांसू से पापाक नमान तुका जेसू ख्रिस्ताच्या पोसक्या बापाक हरेक कुटुंबाच्या मोगोन राखण्या आम्हा सर्वांच्या मोगाळ सांगता देखी बोन भक्ता सुसे देवा काल सांगशीक जेसू लागीं दीस पडते दयेन विनंती कर देखी बोन भक्ता सुसे देवा काल सांगशीक जेसू लागीं दीस पडते दयेन विनंती कर देवाक विधेय सल्लो साकोर घालतो सतानीतीक साक्ष दिल्लो सांगतो मोरयेसो आदर्शपती बळो पवित्र कुटुंबाचो वडील व्हरतो देवाक विधेय सल्लो साकोर करतो सतानीतीक साक्ष दिल्लो सांगतो मोरयेसो आदर्शपती बळो पवित्र कुटुंबाचो वडील व्हरतो देखी बोन भक्ता सुसे देवा काल सांगशीक जेसू लागीं दीस पडते दयेन विनंती कर देखी बोन भक्ता सुसे देवा काल सांगशीक जेसू लागीं दीस पडते दयेन विनंती कर मोगल पुता सोवे आमकां बरे आशीर्वादी आमकां भगवंत कृपेच्या कृपेन आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.